2019 सालान टोटल 51 केसेस रजिस्टर्ड, 2020 सालान 43 केसेस रजिस्टर्ड जाल्यो, 2021 49, 2022 सालान टोटल 55 केसेस, 2023 टोटल 62 केसेस. अश्यो खूब अश्यो केसीस आसा जांचे रिपोर्टिंग आज पर्यंत पुलीस स्टेशनार जालें ना. कितें वायट करच्या पयलीं म्हाका कोणाची तरी भिरांत आसपाक जाय. क्रिमिनल जे आसा तांकां भिरांत सरकाराची आसपाक जाय. एक्चुअली प्रॉसिक्युशन हॅज फेल्ड हे स्वता पुलिशेचो रिपोर्ट आसा. तनुज बाब, गोंयान जे रेप्स जाता स्पेसिफिकली आनी जे मायनराचेर जितले अब्यूज जाता तेजे तुमकां कितें सांगपाचें? नमस्कार. 2019 ते 2023 पर्यंत ह्या 5 वर्सां टोटल 260 रेप केसेस वर रिपोर्टेड. आनी ह्यो रेप केसीच्यो आतां रिपोर्ट जाल्यो पळय त्यो टोटल 7 पुलीस स्टेशनांत जाल्यो. एक म्हळ्यार तुगेलें म्हापसा, दुसरो मडगांव, वास्को, वेर्ना, बिचोले, पर्वरी आनी पणजे. आतां ह्यो केसी ज्यो जाल्या पळय, एक म्हळ्यार रेप केस म्हणून जाता, एक म्हळ्यार सरकाराचेर ताजेर वचक ना, सरकाराची ताजेर भिरांत ना. आतां ही ओवरऑल पळयत जाल्यार ही भिरांत कित्याक ना? म्हाका एक विचारपाचें आसा सरकाराक की रिपोर्टिंग केसीस जाता पळय ती बरी गजाल आसा की बाबा कितें तरी वायट कितें जालें आनी तें पुलीस स्टेशनांनी रिपोर्ट जाता, एकदम बरी गजाल. अश्यो खूब अश्यो केसीस आसा जांचें रिपोर्टिंग आज पर्यंत पुलीस स्टेशनार जालें ना. हांव कोणाक जबाबदार धरिना, पण कितें आसा न्हय की कितें वायट करच्या पयलीं म्हाका कोणाची तरी भिरांत आसपाक जाय. आनी ती भिरांत कोणाची आसपाक जाय तर जे कायदे मोडणारे आसात किंवा क्रिमिनल जे आसा तांकां भिरांत सरकाराची आसपाक जाय आनी सरकाराच्या पुलिसांची आसपाक जाय, जेणे करून असले क्रायम जावचे ना. आतां हांव तुमचे एक हातूंत नोटीस हाडून दिता. काही ज्यो केसी ज्यो रिपोर्ट जाल्यो ताज्या नंतर ते कोर्टान गेल्यो, कळ्ळें न्ही. एक्चुअली प्रॉसिक्युशन हॅज फेल्ड हे स्वता पुलिशेचो रिपोर्ट आसा. आनी रिजन्स कितें आसा? एक म्हळ्यार एकदां जर रिपोर्टिंग जालें तुगेलें भितर जेन्ना क्रॉस क्वेश्चनिंग जाता पळय चलये मनशाक किंवा जो विक्टीम आसा ताका, कळ्ळें न्ही, ती थंयसर म्हणटा आपल्याक हाज्या फुडें केस व्हरपाक नाका. हाजो अर्थ स्पश्ट आसा कित्याक तशें जाता काय म्हणून. म्हणजे क्रॉस क्वेश्चनिंग करतना कसले कसले तांचेर प्रश्न विचारले गेले वता काय आनी कितें कितें तांचेर दडपण येता काय हें मातशी विचार करपाची गरज आसा. दुसरी गजाल तुका सांगता, अश्यो केसी काही जाल्ल्यो आसा तुगेलो सर्वायवर आनी एक्यूज पर्सन हांचे दोगांचे एमिकेबल अंडरस्टँडींग जावन केस थंयच्या थंयच काबार जाल्ली आसा. म्हजो प्रश्न आज एक बाब आसा की रेप केस जाल्या नंतर तुमी रिपोर्ट करतात आनी ताज्या नंतर सेटलमेंट म्हणून करता. एमिकेबल अंडरस्टँडींग म्हणजे कितें? म्हणजे कितें? तुमी एक तर पयशे घेवन बाबा खंय केस काबार केली काय? किंवा म्हाका हातून एक डावट आसा, शंका आसा, ती म्हळ्यार कितें? एक तर जो विक्टीम आसा पळय त्या चलये मनशाक एक तर ते भेसडयता, दादागिरी करता आनी ताका एक तर सांगता तूं हांगाच्यान वच. आनी तिसरें रिजन तातूंत आसा की काही जे विक्टीम्स आसा ताजी फॅमिली आनी ते भुरगे गोवा सोडून वतात, तांचो एड्रेसूच खंयच्या खंय मेळना. हाजेर मातशी विचार करपाची गरज आसा. जेन्ना खंयचो रेप जाता न्हय ताज्या नंतर इमिजिएटली त्या फॅमिलीक प्रोटेक्शन दिवपाची गरज आसा पुलिसांनी. आनी पुलिसांनी मागीर हो रिपोर्ट फायल करप की बाबा प्रॉसिक्युशन हॅज फेल्ड म्हणून मोठो बीग क्वेश्चन मार्क. कोणाचेर? बाबा हे सरकारूच सगळें करिना मरे, पुलिसांक अशें उलोवपाक लायना मरे आनी प्रॉसिक्युशन सारकें ना म्हणून. कोर्टाचेर जेन्ना प्रश्नचिन्ह निर्माण करता पुलीस तेन्ना म्हाका दिसता द कोर्ट हॅज टू टेक कॉग्निजन्स ऑफ दिस कायंड ऑफ थिंग्स अँड वी हॅव द प्रूफ. तांच्यानी रिपोर्ट बरयल्लो, पुलिसांनी बरयल्लो रिपोर्ट ताजो प्रूफ आसा. तिसरी गजाल तुका सांगता,
अशी गजाल जाल्ली आसा. चवथो रिजन सांगता, चवथो रिजन सांगता की सर्वायवर आनी एक्यूज पर्सन एका तांच्या भितर लग्नाची परिस्थिती जाल्ली आसा. म्हणजे हांव हातून वायट म्हणिना, पण लग्न करपाकूच ताणें रेप केल्लो काय? म्हणजे रेप म्हणजे अशें फकाणाच जावन पडली मरे. हें कोणी आतां पळोवप? सरकारान पळोवप न्ही हें. 5वी गजाल तुका सांगता, लॅक ऑफ ऑक्युलर एविडन्स ऑफ तुगेलें जें आतां जें कितें रेप जाल्या, ती रेप जाल्या पळय तें दृश्टीन कोणी पळयल्लो नासता मनीस. म्हणजे बाबा अमूक जाग्यार रेप जाला आनी ताणें कोणी तरी पळयलें आनी रिपोर्टींग केलें. आनी रेप करणारो तो कितें बाजारान हाडून रेप करतलो रे बाबा? तो 4 चौगांनी मदीं हाडून रेप करतलो? मातशें विचार करपाची गरज आसा. आनी म्हाका दिसता कोणी पळोवंक ना म्हणून केस खारीज करप ही एक वायट गजाल आसा. एक लास्ट पॉयंट सांगता, द प्रॉसिक्युशन फेल्ड टू प्रूव द गिल्टी बियॉन्ड रिजनेबल डावट फॉर सेक्शन 376 रेप ऑफ द IPC. आतां हातून कितें म्हणा की समजा जर यू प्रूव गिल्टी जाल्यार फक्त तुका पनिशमेंट जें आसा तें 10 वर्साचें आनी फायन. म्हाका एक बाबानो सांगा, हें आतां फक्त अशेंच जातलें काय? फक्त तुका 10 वर्सां प्रिजनमेंट आनी ताज्या नंतर फक्त तुवें फायन पे करप आनी भायर सरप? म्हाका दिसता मायनर चलयांचेर भुरग्यांचेर जेन्ना रेप जाता हाका सरकारान सगळ्यान स्ट्रिक्ट कायदो हाडपाची गरज आसा. कित्याक तर नाल्यार हे धाकट्या भुरग्यांचेर किंवा बायलांचेर जो अत्याचार जाता पळय तो कदापी थांबचो ना. दुसरी गजाल, तुगेलें वास्को 4 दीस पयलीं धाकट्या भुरग्याचेर जेन्ना रेप जालो, कळ्ळें न्ही, ही म्हाका दिसता सरकाराचें फेल्युअर. हांव हें कित्याक म्हणटा फेल्युअर? एक म्हळ्यार तुमी जेन्ना बेटी बचाव बेटी पढाओ म्हणिल्लें, तुमी बेटी आज पर्यंत वाचयनात मरे सारकी. बेटी आमच्या भुरग्यांक चलयांक खातीर तुमी कितें करून दवरला रे बाबा? तांकां कोणी वायट नजरेन सुद्दां पळयलो न्ही, तांकां खऱ्या अर्थान थंयचे ते शूट करूं अशें जावंक जाय, कळ्ळें न्ही. आनी धाकट्या भुरग्यांक अशा पद्दतीन चलया बायलांचे म्हणजे कोण हांव कॅटेगरीली 5 वर्साच्या भुरग्यांच्या आनी बिलो किंवा एबाव अशें म्हणटा. कारण भुरगीं शेवटी भुरगीं ते आपल्या आवय बापायक एकदम प्रिय आसता. आनी जेन्ना भुरग्यांचेर जेन्ना असो अत्याचार जाता तेन्ना सरकारान हाची दखल घेवपाची आसता. आज म्हाका बाबानो सांगा, तुमगेले सरकाराचें आज धोरण कितें आसा की नारी शक्ती म्हणून. नारी शक्ती जी जन्म दिता भुरग्यांक, कळ्ळें न्हू, त्याच्या छातयेक तुमी आज पिजून काडटा कारण तांच्या भुरग्यांचेर अत्याचार जाता. धाकट्या चलयांचेर जेन्ना अत्याचार जाता तेन्ना तुमी नारी शक्तीच्या संदर्भान उलोवपाक तुमकां अधिकार ना. हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन मागतां की आज गरज आसा, कोणीय जावं ते चली मनीस धाकटे गरीबाले जावं श्रीमंताले जावं ते गोंयचे जावं किंवा गोंयच्या भायर जावं, पण जेन्ना केन्ना धाकट्या भुरग्यांचेर जेन्ना असो अत्याचार जाता, गोंयकारांनो तुमी सुद्दां कोणा भुरग्यांची आवय बापूय आसतली, भयणी आसतल्यो तुमगेल्यो किंवा तुमी कोणाचे भयणीचे भाव आसतले, तुमी जर आज पेटून जर उठना आनी सरकाराक जर ताची जागा दाखोवन दिना आनी सरकाराक जे कोण सरकारान आसा तांकां सांगपाची गरज आसा की आतां तरी बाबा जागे जाया आनी गोंयकारान किंवा गोंयान जे कोण रावता आनी तांच्या चलयांचेर जो अत्याचार करतलो ताका स्ट्रिक्ट कायद्या खाली ताका एक्चुली सोमतो हँग टील डेथ हो पनिशमेंट दिवपाची गरज आसा. आनी हें जेन्ना जातलें पळय तेन्नाच हे अत्याचारी जाग्यार येतले आनी तांकां भिरांत उरतली. धन्यवाद.